famous Ghodemodni festival was celebrated at Morjai temple in Morji on the 8th night of Holi, which fell on Thursday. The event commenced with traditional Romat, followed by the Ghodemodni procession from Brahman Devasthan after seeking blessings. Both children and adults enthusiastically participated in this vibrant folk dance, which is a significant cultural tradition of Pernem Taluka. आमचे हे मोर्जेचे प्रसिद्ध असे घोडेमोडणी उत्सव हांगा आयज जाता आनी पळयत जाल्यार आयज हजारो लोक हे सिंधुदुर्ग तशेंच गोवा फॉरेनर तशेंच भरपूर लोक ह्या वर्सा भरपूर लोक पळोवपाक येयल्ले आसात आनी हे उत्सव म्हणटलो की हे जे घोडेस्वार आसा ते आमचे मराठी वीर जे शंभू राजे तशेंच छत्रपती शिवाजी महाराज त्यांचो वेश करून हे येतात आनी जे जेन्ना चोरयेचे रोमाट जेन्ना सोंपता तेन्ना हे आमचे घोडेमोडणीची सुरवात जाता ती ब्राह्मण देवस्थानातून जी स्टार्ट जाता ती महादेव मंदिरा कडसून ती मोरजाय देवस्थाना पर्यंत आसता आनी हे आमचे घोडेमोडणी उत्सव हो आसा ते मोरजे नुसत्या सबंद पेडणे तालुक्यात एक बरो असो लोकनृत्य असो फेमस आसा आनी ते पळोवपाक लोक वेगवेगळ्या वाठारांतसून येतात आनी हो प्रसिद्ध असो घोडेमोडणी आमचो गोंयभर मोरजेचो घोडेमोडणी असो. Like, subscribe, and get notified.